पॉयंट शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर। आयज मुर्मुगांवान डेल्टा कंपनीचो जो पोर्ट आसा 9 नंबर आनी 10 नंबर बर्थ जो तांकां दिल्लो आसा MPAन, तो आयज तेचें इनॉग्रेशन जालें आनी इनॉग्रेशन जावन आमी आतां पळयता की तेंचें आतां ऑपरेशन आतां फाल्यांच्यान स्टार्ट जावपाचें आसा। आमचो व्हडलोसो मुर्मुगांवकारांचो डिमांड ना, आमचो डिमांड एकूच आसा, हेजार्डस प्रोडक्ट आमकां ह्या पोर्टान नाका। जसो अदानी कोळसो हाडटा, JSW कोळसो हाडटा, तसलो कोळसो हाडून हेजार्डस प्रोडक्ट हाडून लोकांक दुयेंसां दिवं नाका, ही एक आमची तुमचे कडेन डेल्टा कंपनी कडेन नम्र विनंती। आमचो दुसरो डिमांड, आमी पळयता अदानी आनी JSW जेन्ना हांकां प्रायवेटायज करपाक दिलें हांकां कितें, तेन्ना आमच्या खुबश्या लोकांक, मुरगांवच्या लोकांक अपेक्षा आसलेली भितून काम मेळटलें म्हणून, पूण आमच्या मुरगांवच्या लोकांक जाय तशें काम थंयसर मेळोंक ना। आतां प्रायवेट क्रूज टर्मिनल येवपाचो आसा। आतां क्रूज टर्मिनल येतकूच कितल्या लोकांक काम मेळटा तें पळोवया। आमची अपेक्षा व्हडलीशी ना, मुरगांवच्या लोकांक आमकां काम जाय। कित्याक आमी पळयता MPT आतां सारकी काबार जाय दिल्लेली आसा आनी MPTन जे लोक रिटायर जातात तेचे उपरांत मागीर हे पोस्ट भरपाक सोदिना आनी हे पोस्ट भरपाक जे जाय न्हू ते तेंची एडवर्टिजमेंटां दिल्ली, अभी तुमको गोवा में नौकरी मिल सकता है म्हणून, असली एडवर्टिजमेंटां। सो आमी डेल्टा कंपनी कडेन एक डिमांड करता की आमच्या गोंयच्या लोकांक पयली प्रिफरन्स मेळपाक जाय, स्पेशली मुरगांवच्या लोकांक। कित्याक आमचो मुरगांवचो जो लोक हांगासरले जे रहिवासी आहा न्हू, ह्या पोर्टा खातीर हांगा स्थायीक जाले आनी MPTन कामाक लागले, MDLBन कामाक लागले, MMTCन कामाक लागले, तेचे उपरांत मागीर गोवा शिपयार्डान कामाक लागले आनी हे कंपनीज आहा म्हणून हो लोक आसा। आमचे हांगासर कितें पयलींचे जे रावप आसले न्हू ते कामा खातीरूच येयल्ले लोक हांगासर। सो आयज जेन्ना कंपनीज पोर्टान येता न्हू तेन्ना पयले जे प्रिफरन्स आहा ते आमच्या लोकांक मेळपाक जाय, जेणे करून आमच्या लोकांक संवसार चलोवपाक बरो पडटलो। आयज आमी पळयता जॉब खूब कमी जाल्यात सारके आनी जॉब कमी जाल्ल्या कारणान लोकांक त्रास जाता आनी आयज मुर्मुगांव पोर्टान हे हेजार्डस प्रोडक्ट्स हाडटा, कोळसो हाडटा, नाका जाल्लो कोळसो हाडटा आनी त्या कोळशान आमकां दुयेंसां दिता, आमी ती दुयेंसां भोगता थाकता, आमचो लोक दुयेंस पडटा, ल्हान भुरगीं दुयेंस पडटा आनी कितलेशे लोक कॅन्सरान लंग्स प्रॉब्लमान मरतात सुद्दां। सो अशें जावपाक जायना। सो आमी डेल्टा कंपनी कडेन एक रिक्वेस्ट करता की आमच्या मुरगांवच्या लोकांक पयली प्रिफरन्स दिया जॉबा खातीर, धंद्या खातीर। कितें आमी आशा धरता की आमची ही जी रिक्वेस्ट आहा ही डेल्टा कंपनीचे जे मॅनेजमेंट आहा ते आयकतले आनी आमकां लोकांक आमच्या पयली प्रिफरन्स दितले। देव बरें करूं।